ज्या प्रमाणे गजाली आयकपाक येताल्यो हे कितें तरी इलेक्शन सीसीपीचे येता आनी बिकॉज परफॉर्मन्स पणजेन इतले वर्सां कांय नाशिल्ली त्या वेळा इलेक्शना पयलीं कशी तरी थोडी नांवां एड करप खूब आयताले कोणाक नेपाली एड करपाक सोदताले म्हणून ताळगांव बी खूब नेपाली सद्या वस्ती करता तांकां भितर इलेक्ट्रल रोलान घालपाचे अटेम्प्ट्स खूब जाल्या थोडी नांवांय भितर पावल्या एनओसी घेवन गोंयकारां कडल्यान आनी हे सद्याचे ते पयलीं BLO आशिल्ले ते सारके स्क्रुटिनायज करताले ते अनेक वर्सां हांगा काम करून आसा आनी ते सारके प्रोसिजर फॉलो करताले आनी ते भितरी चेंज करपाक तातूंतल्यान तो प्रोसेस फुडें वचना म्हणून क्लियर कट पणजेन एक वोट बँक तयार करप कित्याक मार्जिन्स आर स्मॉल लास्ट टायम तो एका इंडिपेंडंटा कडेन फक्त 600 कितल्या मतांनी निवडून आयला आनी म्हणून अशें जर नांवां एड जाली जाल्यार तातूंतल्यान सिन्स मार्जिन्स आर स्मॉल सगळ्या पणजेकार